Hi friends, I am Antush Braganza from Goa. आणि या शायनिंग स्टार प्रोग्रामान सगळ्यांक तुमकां येवकार. आणि आयज आमच्या मदें असले शायनिंग स्टार आसा आमच्या कोंकणी पालकाचे, जो कोंकणी पालक हालोयता सारको ब्लास्ट करता म्हटल्यार जाता. आणि हांव केन्नाच नकळो आसलो तो इतलो बरो एक्टर म्हणून. तेजे खूब हांवें इंटरव्यूज पळयल्या सोशल मिडियाचेर. लोक ते आमचे तियात्रिस्तांचे घेतालो, पूण तेजो तियात्र हांवें फर्स्ट टायम पळयला पास्कोल द चिकाली हाच्या हितून. ताणें मिनिस्टराचो पळय पोस्ट केलो न्हू, चीफ मिनिस्टर. इतलो पावरफूल तो सांगू तुका. तुजो वॉयस कितें कमांडिंग वॉयस सारको, रियल सारको चीफ मिनिस्टर. आनीक तो म्हटल्यार जावन आसा आमचो बाप सर टेवटॉन डिकोस्टा. सर तुमकां आमच्या शायनिंग स्टार प्रोग्रामान येवकार. टेवटॉन डिकोस्टा या खूब प्रोग्राम पळयला तुजे, पण फर्स्ट टायम हांवें तुका पळयलो रियल एक्शन. तुजें बेस्ट एक्शन सारकें एप्रिसिएट मिडियाचेर. पूण हांव केन्नाच नकळो आसलो तूं इतलो बरो तियात्रीस आनी एक्टर, आनी युअर पर्सनॅलिटी इज टू गूड. आय रियली एप्रिसिएट तुजी पळय पर्सनॅलिटी आहा न्हू. आनी सारको तुका सीएमाचो रोल न्हू, तुका मोदीचोय रोल बरो सारको रियली. कित्याक रियली यू आर हॅविंग गूड पर्सनॅलिटी. म्हणजे इवन तूं पळय पर्सन व्हेरी गूड पर्सनॅलिटी. आनी हांव चड खुशी तो आमची कोंकणी भास इतली हें कोत्ता म्हणून. हांव कोंकणी भाशेचो मोगी. हांव पयलें एकूच तियात्र बरयलो लायफान, ब्लू डायमंड मेरशे. मागीर हांव बिजनेसान पडलो आनी म्हाका गव्हर्मेंट हें करून जावंक ना, टायम मेळूंक ना. तर आतां तुमकां हांव दाखयतां एक थोडी झलक. कसो तो उलयता पळय चीफ मिनिस्टर, पावरफूल कमांडिंग वॉयस. ताका लागतलो वॉयस आमच्या पालकार तर हांवें ह्या दिसांनी कोणूच पळोवंक ना. इतलो पावरफूल वॉयस तेजो, इतलें बेस्ट एक्शन तेजें. सो पळयात तर. हांव सीएम प्लस होम मिनिस्टर. पुलिसांची शेणी म्हज्या हातांत आसा. तूं अशें कर, तूं आमच्या ऑफिसांत यो. हय आसा हांव ऑफिसांत. बरोबर फोन कर. चल रे बपड्या, चल रे बपड्या, तुवें सारको भोपळ्यांतल्यान प्रवेश केलो मरे. सर तोंडो पडलो. अशें कितें घडलां न्हू सर? सगळो लोक चाबड जाला. बोबाड पडला. इगोजेच्या दारात मूर्ती व्हरून दवरली. मरे ऊस लावपाक सामको चॅप्टर जाला. मरे तुवें जें कितें केलं तें सगळें आमच्याच फायद्याक. हे सगळी गोंयला ते म्हणजे भिकूची मुखार गोरना. कोणी तरी सीसीटीव्ही कॅमेराचेर गाडे लुकट उडोवन कितें तरी कर त्या मनशाक सापडाय आनी ती मूर्ती काडून तांच्या मिक्स तांकां दवरूंक जाय. फादर हें पळय, थोडे दीस फाटीं तुमच्या एका पाद्रीन नाका जाल्लो शेरमाव करून लोकांक हुस्कायले. ताका अरेस्ट केला. गोंयची परिस्थिती हांवें सगळें सांबाळून घेतले आनी ते तितल्यानच काबार गेले. पूण खातीर आपले भोगसुणी मागून घेतले न्हय. हें पळय सगळें हांव ताग्यार घालता. तुवें भिवपाची कसलीच गरज ना.
आता तुम्ही वाचा. तू आयलं बरें जालें तू सीएम सराक सांगूंक आयला न्हय तिगोची मुखार दवरल्याची मूर्ती काड म्हणून. फादर म्हाका भरच्यो पडला. म्हाका तुजे आनी गांवचे पडल वचना. म्हज्या पुताच्या हातांतल्यान एक्सिडेंट घडला. ताका पुलिसांनी अरेस्ट करून व्हेला. तुका तुजे फामिलीचेच पडलं तुझ्या पुताचेच पडलं ते कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांचे तुका पडोंक ना. कॉन्स्टिट्युएन्सीचो योग्य मतदार जावन आसा तुजी फामील. वायट बरें पोग तुजी मानसीक जबाबदारी जावन आसा. आनी काय तुझ्या पुताच्या एक्सिडेंटाची खबर म्हज्या कानार पडल्या. तुझ्या पुता लागीं जेन्ना एक्सिडेंट घडला तेन्ना तुजो पूत सोरो असू दी पोलीस कारवाय करतात आणि गुन्हेगारी असत जाल्यार ताका खास जरूर फावो जातली. तुझे ऑफिस या पाद्रीचा म्हाका शर्मा आयकूंक नाका. सोयभाई ताका हांवें त्या पयलींच सांगलां तुवें भिवपाची कसलीच गरज ना. कायद्यान जें कितें करूंक जाय तें करून घेतलें वयतलें. तूं आतां वच. सिंबा तुज्या दोळ्यार साय आयल्या. तूं आतां मनशाक वळखना. देवान तुका बक्षो. सेन्सेस हांव घेता कितें तरी म्हाका आपयता. हय हें पळय जुस्तीन मंत्र्याच्या चल्याच्या हातांतल्यान एक बारीकसो एक्सिडेंट जालो. कितें तरी 4-5 लोक मेल्यात. 4-5 लोक जखमी जाल्यात. बरोबर आयकून घे. म्हाका जाय ही केस आरती आसा ती परती केली. त्या ड्रायव्हराच्या जाग्यार आनी कोण तरी गाडी चलयतालो अशें तूं नासलें. सर हे म्हजे लागीं जावचें ना. आनी गांवतले गोंयांत केन्नाच घडोवंक दिवचो ना. कोण कोणाक कितें घडोवंक दिवचो ना हें पळोवन घेतलें वयतलें. हें पळय हांव हे सगळे जाग्यार घालता. तूं आमच्या ऑफिसांत घटपा कडेन 2 कोटी पावय. घेवपाची कसलीच गरज ना. येस सर. सर कितें पूण सर कितें सस्पेंडिंग. पयल्यानी तर आतां हांव तुमकां दाखयतां तेजें कांतार. आयकात तेजें कांतार. इतलें कांतार स्लो मोशन सारकें. एक्चुअली फास्ट कांतार म्हणपाक व्हेरी इजी पूण स्लो म्हणपाक व्हेरी डिफिकल्ट. दाखयता तुमकां. पळया तेजें कांतार पालकार कशें तेणें म्हटलां पळय तें आनी कितें एक्शन तेजें पळय तें त्या कांतारान. आनी सारको डान्स नाचलेले भशेन एक वॉल्स नाचलेले भशेन सारकें तेजें पळय कांतार तो पळय म्हणटा न्हू अशें दिसता सारको एक वॉल्स नाचता गो सारको म्युजिकली म्हणटा तो सारको. रियली टू गुड मायंड ब्लोईंग. पळया. She's coming.
slowly. Corruption born koruk novi mandi slowly. ओके सर, आय विश यू ऑल द बेस्ट इवन इन फ्युचर. तूं असोच तियात्रांनी काम करून आनी आमची कोंकणी भाशेक वयर काडची. तुझे आमचे कोंकणी भाशेक सर खूब कंट्रिब्युशन आहा. खूब म्हटल्यार खूब. आनी तुमच्या वचल्या तियात्रिसांक लागून आनी आमच्या कोंकणीच्या मोग्यांक लागूनच आयज आमची कोंकणी भाशा उंचल्या पांवड्यार आसा. आनी थोडे भोव पाद्रींनी तियात्रिसांनी कांतोरिसांनी पाद्रींनी आमची कोंकणी भास वयल्या पांवड्यार दवरलेली आसा. पण एकूच आमचो आवडो कितें, आमची कोंकणी भास रोमी लिपी ऑफिशियल लँग्वेज जावची, इतलेंच आमचें मागणें. थँक्यू सर. ओके, आय विश यू ऑल द बेस्ट सर. देव बरें करूं. म्हाकाय बरें दिसलें तुमकां मेळून. हाय फ्रेंड्स, थँक्यू फॉर वॉचिंग. टेक केअर अँड गॉड ब्लेस यू.